नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. आज आनी फाल्यां मेगा अपार नोंदणी खातीर हे दोनूय दिसां भितर सगळ्या शाळांनी विद्यार्थ्यांच्या अपार वळख क्रमांक नोंदणी खातीर मोहीम आंखची अशें आवाहन शिक्षण संचालक शैलेश जिंगडे हांणी केलां. विद्यार्थ्यांची शिक्षणीक प्रगतीचो आढावो घेवपा खातीर आनी एक विद्यार्थी एक वळखपत्र उद्दिश्ट साध्य करपा खातीर ही मोहीम आंखल्या अशें शिक्षण संचालनालयान प्रसिद्धी पत्रकांत म्हळां. आपल्या विद्यार्थ्यांची नोंदी अद्ययावत करच्यो आनी तांचे अपार वळखपत्र तयार करचें अशें आवाहन शिक्षण संचालकांनी केलां. दक्षिण गोंयांतली मुखेल नुस्तेमारी जेटी आशिल्ल्या कुटबण जेटीचेर एक कॉलेराचो दुयेंती सांपडिल्ल्यान हे जेटीचेर जतनायेचे उपाय सुरू केल्यात. काल ह्या जेटीचेर काम करपी 6 कामगारांक हागवण सुरू जाल्ल्यान तांकां हॉस्पिटलांत दाखल केले. तातूंत एकल्याक कॉलेरा जाल्ल्याचें सांपडलें अशी माहिती साथीचे रोग विभागाचे मुखेली डॉ. उत्कर्श बेतोडेकर हांणी दिली. ह्या दुयेंतींक गोंय वैजकी महाविद्यालय हॉस्पिटलांत दाखल केल्या जाल्यार हेर 5 जाणांक घरा धाडल्यात अशी माहिती दिली. राष्ट्रीय राजधानीत संडे ऑन सायकल फिट इंडिया कार्यावळीत सहभागी जातना मंत्री मनसुख मांडविया हांणी सांगलें की देशभरात 40,000 परस चड सुवातींनी फिट इंडिया संडे ऑन सायकल चळवळीन 7 लाखां परस चड सहभागींक आकर्शीत केले. पंचायत प्रतिनिधी सयत 35व्या फिट इंडिया संडे ऑन सायकल तिरंगा रॅलीक 5वो वांटो दाखयले उपरांत उलयतना तांणी सांगलें की देशभरांतल्यान 50,000 परस चड गांवांतल्या पंचायत प्रतिनिधींनी हातूंत वांटो घेवन ग्रामीण भारतांत फिट इंडियाचो संदेश पातळायलो. सायकलिंगाच्या वेगवेगळ्या फायद्यांची तांणी भर दिलो, जातूंत व्यक्तींची भलायकी तशेंच पर्यावरणाची भलायकी दोनूय आस्पावता. फिट इंडियाचो संदेश पातळायतना सायकलिंगाक येरादारीचें एक लोकप्रिय साधन करपाक फक्त आयताराच न्हय तर दिसपट्ट्या जिणेचो एक भाग म्हणून मनापासून सायकलिंग स्वीकारपाचें आवाहन मंत्र्यांनी नागरिकांक केलें. मोदी जी की फिट इंडिया मूवमेंट आज देश में संडे ऑन साइकिल के रूप में एक बड़ी मूवमेंट बन चुकी है. आज सारे देश में 50,000 से अधिक गांव में पंचायत प्रतिनिधियों ने संडे ऑन साइकिलिंग करके देश को फिट इंडिया का संदेश दिया है और मोदी जी की फिट इंडिया मूवमेंट के साथ अपने गांव को जोड़ा है. खानोळेच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाच्या कोंकणी विभागान राष्ट्रीय युवा दिसा निमतान राज्य पांड्यावेली अखिल गोंय आंतर उच्च माध्यमीक उलोवपाची सर्त घडोवन हाडल्या. सर्वधर्म समभाव आनी तरणाटे ह्या विशयाचेर जावपी ह्या उलोवपाचे सर्तीत दरेका उच्च माध्यमीक विद्यालयांतल्यान चडांत चड 2 सर्तक विद्यार्थी वांटेकार जावपाक शकतात. उलोवप करपाक चडांत चड 5 मिनटां वेळ दितले. ही सर्त फक्त कोंकणी भाशेंतल्यानूच जातली. शब्दोच्चार, आशय, अभिव्यक्ती आनी एकंदर प्रभाव ह्या निकशांचेर सर्तीचें परीक्षण जातलें. 11 ऑगस्ट मेरेन सर्ती खातीरची नांवां धाडून दिवची अशें आवाहन खानोळेच्या सरकारी कला विज्ञान आनी वाणिज्य महाविद्यालयाची प्राचार्य डॉ. पूर्णकला सामंत हांणी केलां. नागरिकां मदीं देशभक्ती भावना निर्माण जावची ह्या हेतान 13 ते 15 ऑगस्ट ह्या काळात हर घर तिरंगा उपक्रम राबयला अशी माहिती भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामोदर नायक हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. हर घर तिरंगा ह्या उपक्रमाक सदांच बरो प्रतिसाद मेळ्ळा, अंदूय तो मेळटलो असो विश्वास ह्या वेळार तांणी व्यक्त केलो. हर घर तिरंगा उपक्रमाच्या फाटभुंयेर राज्यांतल्या सगळ्या भाजपा मंडळांनी वेगवेगळ्या खासा कार्यावळींचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळींत गोंयकारांनी वांटो घेवचो अशें आवाहन नायक हांणी केलां. 15 ऑगस्टा उपरांत तिरंगा काडून तो वेवस्थीत सांबाळून दवरचो, कशाय कसो उडोवचो न्हय अशें आवाहन तांणी केलां. हे शिवाय 12 ते 14 ऑगस्ट मजगतीं शहीद प्रतिमा स्वच्छता अभियानाचें आयोजन राज्यांत जातलें. लश्कर मुखेली जनरल उपेंद्र द्विवेदी हांणी ऑपरेशन सिंदुराचें वर्णन एक धोरणात्मक उच्चस्तरीय मोहीम म्हूण केलां, जातूंत लश्करी अचूकता आनी राजकीय स्पश्टता आस्पावता. काल IIT मद्रास हांगा विद्यार्थी आनी प्राध्यापकांक संबोधीत करतना तांणी 22 एप्रिलाक पहलगाम हांगा केल्ल्या भयानक दहशतवादी हल्ल्या उपरांतच्या काळांत ऑपरेशनाची कल्पना आनी अंमलबजावणी कशी केली हाचो उगडास काडलो. ऑपरेशनाच्या नियोजन आनी अंमलबजावणी बद्दल दुर्मीळ माहिती सामायिक करतना तांणी म्हळें की दोनूय सैन्य प्रमुखांनी निर्णायक कारवायेची आवश्यकता आसा हाची सहमती दर्शयली आनी तांकां मार्ग थारावपाचें पुराय स्वातंत्र्य दिलें. अशा तरेची राजकीय दिशा आनी स्पश्टता सैन्यान पयलेच फावट पळयली अशें तांणी म्हळां. माजोड्डेच्या सेंट रॉक्स YSN कुंकळी युनियनाक 4-3 अशा फरकान हालोवन बेताळबाटी विलेजर्स कप आंतरगांव फुटबॉल सर्तीच्या सेमीफायनलींत सुवात मेळ्ळी. मॅच बेताळबाटीच्या पंचायत मैदानाचेर जाली. सेंट रॉक्सा वतीन ॲश्ली रॉड्रिक्सान 2 जाल्यार ॲश्ली मेंडीस आनी ऑस्कर ब्रागांजा हांणी एक गोल केलो. कुंकळी वतीन विराज वेळीपान 2 आनी तुषार गांवकारान 1 गोल केलो. पणजे वेळीचें नोंद केल्या प्रमाण राज्यांत कांय वाठारांनी व्हड प्रमाणांत पावस पडूं येता. वारे वराक 45 ते 55 किलोमीटर वेगान व्हांवतले, ताचो वेग 65 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी ह्या काळांत खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.